पंचायतीक हो वॉर्ड पडटा आणि आमचो शेजारी गांव म्हणटा तो पारशा आणि आमी दोगूय पारशा आणि कोरगांव मिळून हांगासर आमी काम करता। पारशाचें कितें घडलें जाल्यार ते आमकां विश्वासान घेतात, आमच्या कडेन हांगासर कचरो उडयलो ते आमकां विश्वासान घेतात। म्हणटूच हे कितें जाता दिसान दीस कचऱ्याचो हो प्रकार जो आहा, गेल्या 8 दिसांक आमी एक व्हिडिओ केल्लो आणि आयज ही दुसरी फावट जाता आमकां आणि हो कचरो हो मांद्रे सायडीचो आहा। आमकां वायट दिसता। प्रत्येक नागरिकाचें कर्तव्य आहा की आपलो गांव स्वच्छ दवरूचो। Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. आज पारशा आणि कोरगांव ह्याच्या बाउंड्रीर असो एक रस्तो आसा की त्या रस्त्यार खूब येरादारी खूब आसा पूण लोक वस्ती ना। पूण हेचोच फायदो घेवन जे आमचे देगेचे सायडीचे गांव आसा फ्लिपकार्टाचे बॉक्स पळयता आनी कितें पळयता सबंद रस्तो भर हे सायटीच्या हे दोनूय रोडाच्या सायटीक हे कितें कितें उडयता। म्हाका दिसता ह्या लोकांक हांव सांगूंक सोदता जशें आमी आमचो गांव स्वच्छ दवरपाचो आमी प्रयत्न करता तो तुमी हांगार ही घाण हाडून उडोवंक नाका। आनी आयज प्रत्यक्ष तर कहर केल्लो आसा की खंयच्या तरी एका रिसॉर्टाचे सगळे स्क्रॅप हाडून हांगा रस्त्याच्या कुशीक उडयला, जेणू करून गाडयेक सुद्दां आतां थंय सायटीक रावन वयचें पडटा। अशी परिस्थिती जर ह्या कचऱ्याच्या बाबतींत आमच्या गांवांत जर जाता आनी जाल्यार हे आमी कशेंच सहन करचे ना। म्हाका दिसता हांवें रिक्वेस्ट केला सरपंचाक मेंबरांक की तुमी आयज हेजी कशी तरी परिस्थिती कंप्लेन करपाकूच जाय। आमी ऑलरेडी पोलिसांकूय कळयला आणि हेच्या फुडें सुद्दां हांव रिक्वेस्ट करता ह्या सगळ्या पेडणे तालुक्याच्या लोकांक आमी आमचो पेडणे तालुको स्वच्छ दवरच्या खातीर प्रत्येक पंचायतीन आपली कचऱ्याची विल्हेवाट आपूण लावची आणि अशें जर परत केन्ना घडलें जाल्यार आमी हे सहन करचे ना। बाद्यान आसा आमच्या दोनूय सरपंच म्हणजे कोरगांवचे सरपंच आणि पारशाचे सरपंचूय आयला। आमी पळयला की हे सगळे आमचे जे एंट्री पॉयंट आसता थंय सगळो गार्बेज हो डंप जाता, चड करून कन्स्ट्रक्शन। आता हे बाद्यान तुम्ही पळयला की एका हॉटेलाचो जो म्हाका दिसता हांगा उडयला आमचो उल्लेश भाईन म्हाका फोन केल्लो, तसोच आमचे पार्शाचो अजीत भाईने म्हाका फोन केल्लो। काल आमी येवन चेक केला, आमकां कितें लॉन्ड्रीचे बीन सामान मेळ्ळा। आमी तांकां कॉल केल्ले पण ते म्हणटा आपलो हे न्हू, आमकां सगळे हॉटेलाचे लिफलेट्स मेळ्ळा, मेनू कार्ड मेळ्ळा। आतां आमी पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट केला, पुलीस येतले जाता। आमी जाता तितले आमच्या पंचायतीसूनय लेटर करतले पुलीस स्टेशनार, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकय करतले। हे आता जे इतलो डंप करता पळय तांकां आतां आमी स्ट्रीक एक्शन, तांकां जर आमचें नांव मेळटा जाल्यार तांकां आमी पेनल्टी हे घालतले आणि जाता तितले आमी आमचो गांव स्वच्छ, तसोच आमचो देगेचो वाठार म्हणटा तो पारशे गांव ह्योय स्वच्छ दवरतले। आमी पळयता की पारशा वयताना दोनूय सायडीन डंप करता। आमच्या माननीय सरपंचान सांगलेलेच आसा की लास्ट टायम तेंच्यांनी जे गार्बेजान फ्लिपकार्ट नाल्यार अमेझॉनाचे ऑर्डरी मेळोन पळयला की तांकां हे सगळे आमचे जे हॉटेल लायन्स आसात ते हाडून हांगा डंप करता म्हणून। सो आमी आतां स्ट्रीक एक्शन घेवपाक आमच्या सरपंचांक सांगला आणि ते रेडी आसा। धन्यवाद। इशू आसा हो हांगासर कोयर कोणी डंप केला। एक्चुअली सीमेर पडता कोरगांव आनी पारशाच्या आनी हांगासर आमी आतां पयना फुडें अशें दिसता की हो कोयर आसा जो कोयर आमी पळयल्या उपरांत तकली भिरभिरता, कित्याक लोक आजकाल हे अश्योच गोश्टी चालू आसा लोकांच्यो। आनी आमी पळयता आमचे पंच मेंबर हांगासर खूब एक्टीव आसा, अशें न्हू की कोणाक खबर ना। आनी हे कोयराचो इशू सद्या वाडत आसा, म्हणून वाडलो म्हणून हाडून असो रस्त्या देगेक उडयलो म्हणून जावचो ना न्हू। आनी दुसरी गजाल आसा, आमी जशे पंच मेंबर सुद्दां हांगा एक्टीव आसा त्या प्रमाणे लोकांची सुद्दां तितकीच जबाबदारी आसा की लोकांनी फुडें सरून हे विशय अशे कोण असलो धरून सुद्दां दीत न्हू जाल्यार पंचायती मार्फत फायन आसा ह्या लोकांक। अशें न्हू की खंयसर उडयले आनी गेले, धरले जाल्यार पंचायतीन एक रूल आसा की ते फायन दिवं शकता आनी फुडले सगळे इंटिमेशन घेवन आमी काम करूं शकता। हे लोकांनी फक्त आमकां फुडें सरून असल्या मनशांनी धरून दिवंक जाय आनी आमी हे खबोवन घेवचें ना, कित्याक ह्या गांवांत आमी रावता आनी गांवा खातीर जशे आमी पंच मेंबर वावरता तशे लोकूय वावरता, आमी जाणा। आनी आतां हे असले गोश्टी हांगा अशें घडल्या उपरांत वायट दिसता। सो आमी सांगूंक सोदता की जेणी कोणी हे अशी कामां करता तांकां आमी अशी सहजापणी सोडची ना आनी ह्या लोकांनी एक आपली जबाबदारी दाखोवपाक जाय। आनी जर हे कोणी कितें केलां आनी तांकां खबर आसा जाल्यार तेंच्यांनी आपण फुडें सरून सुद्दां हे आमकां सांगूंक शकता। अशीच हांव ह्या तुमच्या मार्फत मागणी करता। पंचायतीक हो वॉर्ड पडटा आणि आमचो शेजारी गांव म्हणटा तो पारशा आणि आमी दोगूय पारशा आणि कोरगांव मिळून हांगासर आमी काम करता। पारशाचें कितें घडलें जाल्यार ते आमकां विश्वासान घेतात, आमच्या कडेन हांगासर कचरो उडयलो ते आमकां विश्वासान घेतात। म्हणटूच हे कितें जाता दिसान दीस कचऱ्याचो हो प्रकार जो आहा, गेल्या 8 दिसांक आमी एक व्हिडिओ केल्लो आणि आयज ही दुसरी फावट जाता आमकां आणि हो कचरो हो मांद्रे सायडीचो आहा। आमकां वायट दिसता।
प्रत्येक नागरिकाचे कर्तव्य आहे की आपलो गांव स्वच्छ दवरूचो, गोवा स्वच्छ दवरूचो. पण हे लोक त्याच्याकडे पावत ना, आपलो धंदो करता, बिझनेस करता, त्याच्यावर पोट भरता आणि हो कचरो हाडून आमच्या दुसऱ्याच्या वॉर्डार हाडून उडयता. अशें वायट दिसता की हांकां कितें तरी करूचें म्हणून, देवाक गाराणें घालचें म्हणून अशें दिसता. पण आमी त्या हितून आमी लेवलाक वचचें ना, कारण तांकां एक सद्बुद्धी दिवची देवान. वामनराव सांगून गेलो, तो एक मोठो विचारवंत आसा, तो सगळें सांगून गेलो, विचार बदला म्हणजे नशीब बदले. पण हे नशीब हेंचे बदलपाचें हांच्या हितून ना, हे जे आपणाक जाय तेच करीत आसतात. पण हांव एक लोकां कडेन मागता, एक मागणी करता, पांया पडून मागणी करता, हो जो कचरो हाडून हांगासर उडयतात, हे कचरो खंय तरी तेंच्यांनी आपूण विलेवाट लावचो, दुसऱ्याचो गांव दूषित करचो न्हू. हांगासर लोक येता वयता, सगळी घाण पसरल्या हांगासर आतां लोकांची घरांय जाल्यात, जायते लोक जमनीक येता, घरां बांदता, सुशेगाद गोंयांत रावंक मेळटा म्हणून. पण आतां अशें जाल्लां की हे सगळे दूषित जाल्ले आहा सगळे. आयज तुमच्या मार्फत हांव तर लोकांक आव्हान करता की अशें तेंच्यांनी प्रकार करूचे न्हू, घडोवन हाडूचे न्हू, की जो कडेन लोकांक त्रास जातलो. हांगासर देव आहा, जसो थंयसर आमी तुमकां त्या हे व्हिडिओन सांगलेले की रघुन शेट्टीचें नांव आसा आनी हांगासरय पळयल्यार ते रघुन शेट्टीचें नांव आसा. हांगा घाण करची न्हू. कितें आसलो आपलो जो विशय आहा, हे डिमोलेशनाचे हांव आनी कोणाक तरी तेणी ऑर्डर दिल्ली आसली आनी तेणी हाडून हांगा उडयला, तो पोट भरचे आधी गाडयेन भरला आनी आमच्या हांगासर हाडून उडयला. तेकाय बरी देवान बुद्ध दिवची आनी हेच्या फुडें अशे प्रकार करूचे न्हू अशी मागता. तुमच्या मार्फत तेच्या मेरेन ही मॅसेज पावची आनी अशे प्रकार हे बंद जावचे अशी मागता आनी देव बरें करूं.